ही सगळी स्किमी तुमी घेवपाक जाय आनी हो लाभ हो सरकार तुमचे खातीर भरता. आनी गोंयान म्हाका दिसता फर्स्ट आख्या देशा भितर गोंय हें एक राज्य की सगळ्या लोकांक कवर केल्लें आसा. आतां म्हाजे कडेन हेल्थ इन्शुरन्स आसा प्रायवेट, हांव वर्साक म्हजे 30,000 रुपया भरता. म्हजी एक एक मेंबर ऑफ फॅमिली, म्हजे 5 जाण, हांव म्हाका धरून 4 जाण, म्हजी बायल, हांव आनी 3 जाण भुरगीं, हांव 30,000 रुपया म्हज्या वर्साक भरता. 5 लाख इन्शुरन्स कवर म्हाका, म्हाका 5 लाख, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्यांक, अशें करून 5 लाख रुपया. पूण आज तुमकां 1 रुपया नासतना हें तुमकां कवर मेळटा. हें करपाक हे सरकारान फाटीं फाटीं सरनासतना ही स्कीम लॉन्च केल्ली आसा. तेन्ना ऑफिसान येवन ती फॉर्मां व्हरची, फॉर्मां आमी एंट्री फक्त हॉस्पिटलान करतले कुडचड्यार हांगा आमच्या, ती एंट्री 9 तारखेच्यान चालू जातली 12:30च्यान. तेन्ना तुमी तेजे पयलीं भरा, कित्याक पयलीं कोण करता ताका पयलीं मेळटलें. आतां हितून कितें आहा, 2 गोश्टी आहा. ही सपोज भुरगीं जर जल्मान येयल्यार तेजें आधार कार्ड ना जाल्यार तेंची बर्थ सर्टिफिकेट जाय पडटा भुरग्याची. 5 वर्सां पयलीं भुरग्यांक आधार कार्ड जायना, 5 वर्सां नंतर आधार कार्ड जाता. जाल्यार 5 वर्सां पयलीं जर भुरग्यां आसा जाल्यार तेजी बर्थ सर्टिफिकेट लावपाक जाय. आनी एक एक मेंबर जे घरान आसा, आतां रेशन कार्ड कितें हाडपाक जाता, रेशन कार्ड कोणाक ना ना ताकाय एलिजिबल. रेशन कार्ड कितें आसा, रेशन कार्डाचे सगळीं नांवां आसा न्ही फॅमिलीची, ताका लागून ते रेशन कार्ड हाडून ते रेशन कार्ड भरून ते रेशन कार्डाचे ते मेवता म्हूण ते रेशन कार्ड कंपल्सरी केल्लें आसा. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी ही हेल्थ इन्शुरन्स स्कीम करची. आज कशें तुमी हे आमचें स्वच्छ गोंय दवरपाक, नितळ गोंय दवरपाक, स्वच्छ भारत करपाक जशें तुमी आपणाचे टॉयलेटीचे खंय तरी मरमत करपाक तो एक इन्स्टॉलमेंट चॅक तुमी आज व्हरतले. सेकंड इन्स्टॉलमेंट चॅक तो 3,333 रुपया, हो 3,333 रुपया केन्ना मेळटले, जेन्ना तुमी येवन सांगतले की म्हजो टॉयलेट सारको आसा, हांवें सारको केला, तेन्ना मागीर इन्स्पेक्शन जातलें, मागीर तुमचो सेकंड इन्स्टॉलमेंट चॅकाचेर तें नांव आमी बरोवपाक लागतलें, मागीर तो चॅक तुमकां अशेंच फंक्शन करून परतून दितले. तेन्ना लक्षांत दवरा की हे 2,000 रुपया दिले म्हण ते ऑटोमॅटिकली 3,333 रुपया येतले अशें ना. 2,000 रुपया दितली तुमी वचून ते सुलक्षा मुन्सिपालिटी मेळपाचें, ओ आनी तेंचे मुन्सिपालिटी स्टाफ आसतले तांकां मेळो, तुमी कावन्सिलर सांगपाचें कोणाकय, आनी तांकां सांगतली ती मागीर इन्स्पेक्शनाक धाडटले, टॉयलेट सर्टिफाय करतले आनी बॅलन्स चॅक तुमकां दितले.